Ridicea Bababinano, Dezembracea Moinian, Zaiti Zana, Kushal Astat. Ani o Dezembraco Moino, Zaitea Zananco favorite month. Yavas a pandemic asa dekun, Zait Gode Kushal Kaimashi Huni Zatoli, but everyone loves month of December. डिसेंबर आयो म्हणटोच पयलें मोनान येता गोंयच्या सायबाचें फेस्त आनी थोड्याच दिसांनी क्रिसमस कॅरल्स आनी गोठो आनी क्रिसमस मास आनी बेगीनूच मागीर न्यू इयर सगळीच खुशालकाय म्हाका एके भाशेन खुशालकाय भोगता ह्या डिसेंबराच्या म्हयन्यान कित्याक आय ऑलवेज फील हॅप्पी अँड एक्सायटेड व्हेनेवर आय एंटर द न्यू चर्च फॉर द फर्स्ट टायम पयल्याच पावट म्हाका संदी मेवल्या आर्गां दिता फादर बॉलमॅक्साक ह्या तुमच्या फिरगोजेन भितर सोरोंक आनी मिसाचें बलिदान भेटोवंक भुरगेपणार आयकोन जाणा अशें म्हणलेलें आसा की व्हेनेवर यू एंटर न्यू चर्च यू मस्ट ऑलवेज विश समथींग नो कितें तरी मागोंक जाय आनी ह्या इगोजेन पावल घालता आसतना हांवें मागलां ह्या फिरगोजकारांक म्हणजे तुमकां सगळ्यांक देवान बरी भलायकी फावो केल्या पुरो म्हूण आनी तेच भाशेन म्हाका मागला एक बरो पाद्री जाल्या पुरो म्हूण जायत्या जाणांक एका गुलाबांच्या गार्डनांत वचत जाल्यार खुशालकाय भोगता थोड्या जाणांक बिचीर वचत जाल्यार वेडेर वचत जाल्यार खुशालकाय भोगता थोड्या जाणांक दोंगरार वचत जाल्यार बरें दिसता Each one of us, we have a favorite spot, a favorite place to visit. Tumi zanant devacho queencho favorite jagopito. God also has a favorite place. And God's favorite place is the mountain top. Dyo hui dongra rauta. And takaz lakon akya sansara nodor mari zalyar. Chod shi koyenta monastery dyola dongra cha vui rastat. तुमची फिरगोज दोंगरा वयर आहा न्हू चिकाली ऑल्सो लिटल ऑन टॉप हिल्लॉक हांवें कित्याक सांगता आयच्या दोनूय वाचपांनी दोंगराची खबर जालेली आसा पयल्याय वाचपान आमचो प्रवादी आयजाया इजायास प्रवादी म्हणटा दोंगरार त्या पर्वतार देव येतलो आनी एक व्हडलें जेवण करतलो आयच्या शुभ वर्तमान पळयता हांव जेजू दोंगरात चडटा आनी दोंगरात चडल्या उपरांत सगळ्या पिडेस्तांक भलायकी फावो कोत्ता गूण कोत्ता पिकोवणी दिता वाय जेजस वेंट अप ऑन द माउंटन इट्स अ मिस्ट्री कित्याक जेजू जाणा तोंट्यांक कुड्ड्यांक वयर चडोंक दोंगरात त्रास पडटा तरी आसतना तो दोंगरार वेता मे बी गॉड इज कम्फर्टेबल ऑन माउंटन टॉप प्रितीच्या भोवणेनो जावं खुंयच्याय दोंगरार जावं तो माउंट झायन जेरुजलेचो खुंयच्याय दोंगरार जेन्ना द्यो मिलाग्री कोत्ता तेन्ना ही मिलाग्रीची काणी विजमिताची काणी पेकोणीची काणी सगळ्या संवसाराक बेगीनूच पावता आनी ह्यो खोबरो सगळ्याक पावल्यो म्हणटोच लोक धांवून येता आनी लोक धांवून येयलो म्हणटोच तो एकाच धर्माचो लोक धांवून येना पोटा वसात वेलंकनी वसात आमच्या ओल्ड गोवा थंयसर आसात सगळ्या धर्माचो लोक थंयसर आसा आनी ताकाच लागून आमी विशय घेतला हो धर्म संवाद म्हणजे रिलिजियस डायलॉग इंटर रिलिजियस डायलॉग सगळ्या लोकांक सांगाताक घेवन बापाक आर्गां पयल्या सुवातेर आमी जेजूचेर नदर मारुया जेजू ह्या संवसारांत जियेता आसतना हाव डीड ही इंडल्ज इन डायलॉग विथ द पीपल ऑफ अदर रिलीजन्स एन्ड अदर कल्चर्स हो सगळो डायलॉग पळय आमी म्हणटा तो चार भासांचो आसा फोर टायप्स पयलो म्हणटा तो संवाद जिविताचो डायलॉग ऑफ लायफ
दुसरो म्हणटा तो संवाद कोर्ग्यांचो डायलॉग ऑफ एक्शन. तिसरो म्हणटा तो संवाद धर्मशास्त्राचो देवीक शास्त्राचो ऑर डायलॉग ऑफ थिओलॉजी. आनी चवथो म्हणटा तो हो संवाद ऑर डायलॉग जावन आसा जण एकल्याच्या आत्मीक अनुभवाचो डायलॉग ऑफ रिलीजियस एक्सपिरियन्सीस. जिविताचो संवाद डायलॉग ऑफ लायफ. जुवांचो वांजेल चॅप्टर 4 आमकां थंयसर मेळटा. जेजू बांय कडेन वेता. थंयसर आसा एक वस्तुरी समयरेखार. ती बांय कडेन उदक काडूंक येता आनी त्या बांय कडेन तांचो जाता डायलॉग ऑफ लायफ. जेजू मागता म्हाका इल्लेशें उदक दी. इट्स वेरी सिंबॉलीक. इश्टानो त्या टायमार 2000 वर्सां फाटी जुदेवांक आनी समर्यकारांक पडो नासले. त्या टायमार चिंताले जो लोक जुदेव ना द नॉन ज्युईश पिपल देवान तांकां रोचल्या ही फॅनान घालूंक. देवान तांकां रोचल्या ही फॅनाचो उजो आनीक खोर करूंक. दॅट वॉज अ बिलीफ. आमी 21व्या शेंकड्याची मनशां. ह्या शेंकड्यान जियोंक आनी सगळें शिंकप करून 2000 वर्सां फाटी हो भाग्यवंत फ्रांसिस शावेराच्या टायमार 85 वर्सां फाटी जें कितें घडलेलें ताचेर निशेध मारूंक आमकां अधिकार ना. द पिपल ऑफ 21st सेंचुरी कॅनॉट जज द पिपल ऑफ द पास्ट सेंचुरीज. आदीं कितें आसलें, तांचो कॉन्टेक्स्ट कितें आसलो, तांचें मन कितें आसलें, तांची समजणी कितें आसली, वी डू नॉट नो. वी नो ओन्ली फ्यू फॅक्ट्स एंड फिगर्स. पूण जेजू हे धर्माचे शीम, तांची परंपरा आसा, कल्चर आसा, ही सगळी शीम उतरून तो वेता. आनी थंयसर बांय कडेन बसोन ताचे लागीं उदक मारता आनी ती वस्तू म्हणटा तूं जुदेव आनी तूं म्हज्या लागीं उदक मारता. जीजस इज इनिशिएटिंग डायलॉग ऑफ लायफ. जेन्ना हो संवाद पळय जाता जिविता वयर तेन्ना जिविताची बदलणी जाता. आयज काल पासून आमी पळयता कितल्या दुसऱ्या धर्मांचो लोक पाद्री माद्रींक कडेन कावन्सिलींग करून येता, एक बरी बूद घेवंक येता, एडवायस घेवंक येता. देर इज अ डायलॉग ऑफ लायफ गोईंग ऑन. दुसऱ्या सुवातेर आमी पळयता मातेवाच्या 8व्या आवेस्वरान आनी 15व्या आवेस्वरान एक सेंच्युरियन येता आनी जेजूक म्हणटा म्हजो सर्वंट म्हजो हेल्पर बरो ना, येवन ताच्या पासून माग. आनी जेजू म्हणटा हांव येवन तुज्या घरा. आनी तो म्हणटा ना, एकूच उदर उलय आनी म्हजो हेल्पर म्हजो शिरवीदोर बरो जातलो. आनी तींच उतरां आमी मिसाच्या बलिदारान म्हणटा. आनी 18व्या आवेस्वरान एक कॅननायट वुमन एक वस्तोरी येता आनी म्हणटा सायबा म्हजी धू पोजेस्ट जालेली आसा. जॉन्सरान आपलें घर ताच्या कुडीन केलेलें आसा. मागीर तुमी डायलॉग जाणा. जेजू म्हणटा तांची तूस कोत्ता. हो लोक दुसऱ्या देशांचो, दुसऱ्या गांवचो, दुसऱ्या धर्मांचो जेजू तांची तूस कोत्ता. ताच्याहून बाबत हांवें इज्रायलाक पळोवंक ना. इट इज ऑल्सो ट्रू इवन मॉडर्न टायम्स. जायते फावटी आमी क्रिस्तांवां कोशे भाशेन मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेता, भाग घेता. कोशे भाशेन देव मंदिरांत आमी भितर सोदता. कसली जाता आमची वागणूक. समटायम्स द पिपल ऑफ अदर रिलीजन दुसऱ्या धर्मांचो लोक ह्या आमच्या देव मंदिराक आनी आमच्या जेजूक आनी आमच्या आंकवार मरेक आमच्याहून सुबेज रेस्पेद दाखयतात. आमच्या देव मंदिरां भितर सोदता आसतना तांची न्हेसोण, तांची चाल वाणू मांडू भायर दवरून धिमी घालून उमो घेवन समटायम्स दे आर बिगर एग्जाम्पल फॉर अस फॉर आर फेथ. जेन्ना जेजू ह्या दुसऱ्या धर्मांच्या लोकांक पेकोणी दिता वी सी अ डायलॉग ऑफ एक्शन. आनी आयज कालूय हो डायलॉग हो संवाद जाता जावं आमच्या इस्कॉलांनी, जावं आमच्या कॉलेजींनी आनी जावं आमच्या हॉस्पिटलांनी.
The Catholic Church serves different types of people of various religions in all our institutions. This is a dialogue of action. A tisre munta de the dialogue or theological dialogue. O godie sadya munshang common men tancha lagi godsona. Pra amche seminary asat jaun pilar jaun rashol dusre seminary dusre state ni o interreligious dialogue theological dialogue zayate pautin zata. We try to find common ground where we can live peacefully as a humankind. ओथो डायलॉग ना ओ संवाद ना या संसारान जियोंग एकदम आगोड आमका कोणाकूच नाका दुस्मान कायन जियोंग. इनफैक्ट गोवा इज अ पावरफुल सिंबल एन एग्जाम्पल ऑफ रिलीजियस हार्मनी. आयज काल तें फाटलीं 10-20 वर्सां मातशें बदल्लां. हें पॉलिटिक्स चड जालां आनी आमचो एक वोट आमचो मोग आमची इश्टागत एके भाशेन फूट पडल्या. पूण देवाक आर्गां हांवें म्हटलां पयल्या वाचपान आनी शू भोट्टा म्हणून देव दोंगरार रावता. आनी आयज काल हें डॅवलपमेंट म्हणून आमचे दोंगर कातरून मोडून उडयतात. आतां सगल्या धर्मांचो लोक पोत्तून एकवट जाला, गोंयकार एक जाल्यात. दॅट इज समथींग ब्युटिफूल. इन एवरी ट्रेजडी देर इज ऑलवेज एन ऑपॉर्च्युनिटी. आनी चवथें म्हणटा तें जावं तूं क्रिस्तांव, जावं तूं हिंदू, जावं तूं मुसलमान, खंयच्याय धर्मान वच. देर इज समथींग कॉल्ड रिलीजियस एक्सपिरियन्स ओ ओत्मीक अनुभव. आनी जेन्ना सगळीं बारबर येता इंटर रिलीजियस डायलॉग करूंक वो आपलो अनुभव ती शेअर करतात. म्हाका खुशालकाय भोगता तुमकां सांगोंक हो इंटर रिलीजियस डायलॉग आमच्या आदल्या पाप साहेबान पोप जॉन पॉल II ताणें सुरू केलेलो खुंयसर आमच्या संस्थेच्या स्थापनाच्या जाग्यार असिसी इन इटली. सगल्या धर्मांच्या लिडरांक आपोवन ताणें इंटर रिलीजियस डायलॉग केलो ह्या संवसारांत शांती हाडूंक. आनी हो डायलॉग दुसऱ्या पाप साहेबांनी जावं बेनेडिक्ट आनी आतां फ्रांसीस जायते पावटी तेय करतात. प्रितीच्यो बोबण्यो न्हू चड सांगूंक सोदिना, तिनूच वस्तू सांगता. पयल्या सुवातेर वी कॅन हॅव दीस डायलॉग थ्रू सेलेब्रेशन. सेलेब्रेशन म्हणगे म्हाका उगडा आसा आदी भुरगेपणार जावं गणेशांची फेस्तां जावं दिवाळी जावं ईद इश्ट मित्रां कशीं आमी भाग घेतालीं, आमची इश्टागत दाखयतालीं, आमचें गोंयकारपण आमी दाखयताले, भावपण आमी दाखयताले. आनी मागीर ज्यो वस्तू आमकां एके भाशेन खुणां दिता ह्या संभ्रमणेची ती आमी वांटताली, जावं ते लाडू जावं ते स्वीट्स जावं ती फुगोट्यो डिफरंट थिंग्स. वी कॅन बिल्ड दीस डायलॉग थ्रू पार्टिसिपेशन इन द सेलेब्रेशन्स. दुसऱ्या सुवातेर सहभागेलीपण, कॉलॅबोरेशन. सगल्यांनी आताक हात घालून एक बरें मनीसकूल अ पीसफूल ह्युमन कायंड बांदून हाडून जोडून हाडूंक सगल्यांनी वावरूंक जाय. तो तांचो प्रॉब्लम वो आमचो प्रॉब्लम न्हू अशें म्हणून बसोंक जायना. मिसॉल जावंक जाय. द बेस्ट डायलॉग इज अ डायलॉग ऑफ चॅरिटी. डायलॉग सेवा चाकरेचो वो सेवा चाकरेचो संवाद जावंक जाय. कोणाक प्रॉब्लम आसा तो कोणीय जावं, कोणाक आदार जावं, कोणीय जावं, खंयच्याय धर्माचो जावं, आमी क्रिस्तांव आमी पयलीं जावंक जाय. पयलें पावल मारूंक दुसऱ्यांच्या सेवेक पावूंक, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक, दुसऱ्याचे प्रॉब्लम सुटावे करूंक. डॅट शूड बी फस्ट. हो मोगाचो डायलॉग संवाद आसो जाल्यार सगले मागीर जाग्यार पडटा, ह्या संवसारांत शांती येतली. हें सगलें सांगल्या उपरांत एक सांगूंक सोदतां. आमी दुसऱ्या धर्मांक मान दितां, आमी दुसऱ्या धर्मांक रेस्पेद दिता. दुसऱ्या धर्मांचें बरेंपण पळय आसा, तांची तत्वां ते ताची आमी तुस्त कोत्ता. वी एक्नॉलेज एंड वी एक्सेप्ट ऑल द गूड दॅट इज देयर इन अदर रिलीजन्स. पूण हें सगलें कोत्ता आसतना आमचीं तत्वां आमचे प्रिंसिपल्स आमी विसरना. वी डू नॉट फॉरगेट अवर क्रिश्चन वेल्यूज एंड प्रिंसिपल्स
when we engage ourselves in interreligious dialogue ye got monan doche pradicha babuneno aizami ni alui kottau o nimano dis novenanso amcha goincha saibacho bagyon francis xavier todya paut ulob zata ki bagyon francis xavieran दुसऱ्या धर्मांक पिडापीड दिली, दुसऱ्या धर्मांक सकला उडयले आनी आमचो क्रिस्ती धर्म वयर काडलो जायते पावट अशें उलोवप जाता. ताकाच लागून हांव म्हणटा वी द पिपल ऑफ 21st century वी हॅव नो ऑथॉरिटी टू जज द पिपल ऑफ 15th century. 80 वर्सां फाटी इंडियेक लोक कसो आसलो, तांचें मन कितें आसलें, तांची समजिकाय कसली आसली, वॉट वॉज द कॉन्टेक्स्ट एट दॅट टायम, वी डू नॉट नो. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे बूक वाचीत जाल्यार म्हणगे बरोवप्यांनी बरयलेले आसा, आमकां मेळटा थंयसर ही वॉज फुल्ली एक्टिवली इनवॉल्व विथ द पिपल ऑफ अदर रिलीजन्स, मोस्टली इन चॅरिटी. सगले सजमदत ताणें तांकां कन्वर्ट केले. तशें न्हय, he was actively involved in charity. ani jui japanang to gello e aple misao korum tuiso dusrya dharmancha lokang to vapurta je apli tatva pay asli kristi tatva kristi shikon pay asli ti dusryang diu. he uses people of other religions as interpreters, as translators, tanka convert korung na. पूण तांचें टॅलंट पळय आसा तें वापुरलें ही देवाची खबर, बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक. ही वर्क विथ अदर्स. त्या टायमार प्रितीच्या बाबणेनो आमच्या कॅथोलीक पवित्र सभेचें मौन आसलें सगल्यांक स्वर्गार व्हरोंक. आमकां जाय आसलें सगले आत्मे स्वर्गार वचूंक. दॅट वॉज द आयडिया. आनी भिरांत आसली जरी तो तुमकां जेजूची खबर पावंक ना तुमी इफेनान वेतली म्हणून तसलें मौन आसलें. दॅट इज वाय सेंट फ्रांसीस झेवियर इज कॉल्ड एज द हंटर ऑफ सोल्स. ही वॉज रेस्टलेस, ही वॉन्टेड ऑल द सोल्स टू गो टू हॅवन. त्या टायमार चिंतप तशें आसलें. आतां आमी आमच्या मोगा उदेशी, आमच्या सेवा चाकरी उदेशी जाय तो दुसरो लोक आमच्या धर्मान भितर सोदता. नॉट बाय फोर्स, नो फोर्सफूल कन्वर्शन. आख्या इंडियेक आमच्या कॅथोलीक पवित्र सभेन फोर्सफूल कन्वर्शन जायना. पूण जाय तो लोक, दुसऱ्या धर्माचो लोक आमचो बाबाट पळोवन, आमचो मोग पळोवन, आमचे सेवे चाकरेचें मौन पळोवन, आमचो एकवट पळोवन, आमचें उदारपण पळोवन जेजूशी येता, जेजूक मानून घेता. एन्ड दॅट इज ब्युटिफूल, दॅट इज ब्युटिफूल. इन ऑल युअर फ्रिडम you accept Jesus Christ, that is beautiful. ani oshen jaung jay dusryang ami pavtuli zalyar mogan seva chakren shantin adaran ami paung jay ani jesu tanka diung jay. ens francis shaveran kele ens ami koruya ani oslo vaur korung o delicate vaur korung devachi kurpa bagyon francis shavera cha navan ya misacha bolidanan maguya. amen.